जेजू क्रिस्ता हुंड्यार पाली कोनशा नमो नमो सुडवंदारा सक्रामेंता नमकाराच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्यार पाली कोनशा नमो नमो सुडवंदारा सक्रामेंता नमकाराच्या सर्गीचो देव तूं आमकां मेळूंक रावलाय देव पोळी पोवन तुवें हुंड्याचेर रूप घेतलाय हुंड्या वयनार तूं आमचें खाण जाताय आमच्या मोगान भरून तुकाच तूं समर्पिताय नमो नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्यार पाली कोनशा नमो नमो सुडवंदारा सक्रामेंता नमकाराच्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें या 13व्या दिसाच्या आराधनांत 13व्या दिसा एवकरिस्टीक मेरिकलांत आज परत आमी ह्या सुवात्या सांगाता मेळ्ळ्या त्याच सुमयेची आशिर्वादां आनी बेसांवां आमच्या कुटुंबाच्या सन्यांचेर वाळून येवं दी. आज प्रति स्पेनाच्या गांवांत घडले एकडे 1533 इसवेंत डिकन एव्हरेस्ट वो आपुरबायन आज आमकां समजोवणी दितालो. म्हज्या मोगाचें न्हू हर एका दिसा तुमी टेस्टमनी आयकून आसा देवाच्या उतराचे नियाळ करून आसा देवाचे उतर आयकून आसात रिपीट करून आसा भावार्थान आज बळवंत जाता आसा आमी. म्हज्या मोगाचें न्हू आज परत ह्या 13व्या दिसा आमचे जिबी सुमेच्या हातान समर्पीत करया. पयलो पावंडो जावन आसा आमी देवसराच्या पुसलोवण्याक वळाक जावंक नसो. ताणें सांगचें उतराक कान दिवंक नसो. जायते फावटी आमच्याच भक्तीपण आमकां तो फसोवंक ट्राय करता. तूं एकदम बरें मागणें करना साय सकाळी दनपरां सांजेर मागून आसाय हर एक घडी तूं सुमया सांगात अशें कांयच भिया नाका. आज तुवें बोक्षी ना जाल्यार होण ना कोर्टान केस केल्यार होण ना कित्याक म्हणल्यार तें तुजें लायफ तें तुका जायचें गरज आसा असली सगळी पुसलोवणी. म्हज्या मोगाचें न्हू आज हे मोठ्या नियाळा की आमी लूक चॅप्टर 19 वर्स 1 जाकेवाची जिवीत पळया. जाकेव एक सुंकागर जावन आसलो. सूंक उसुली करतालो. म्हज्या मोगाचें न्हू तेजे एगडी वाचया आमी. तो येरिकोंत भितर सरन शहरांतल्यान चलून वेतालो. थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुंकागाराचो मुखेली वर्सां हे शिकोवण आमी आयकला हे विशय आमी आयकला वर्सां ल्हान तो आतां पर्यंत आमी आयकून आसा अनेक फावटी आयकूय आमी. आनी दुडवादीक मनीस आसलो. दुडवादीक मनीस तो कित्याक सुंका उसुली करतालो तो सूंक उसुली करतालो ते दुडवादीक मनीस. जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो भारीच आशेत. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू ताची जिवीत जावफ्रो लोकांनी ते कॅन्डला जावफ्रो लोकांनी ते सुंकागर लोकांचे पयशे दडत्या मापा तुवें घेतले आनी कितें म्हण लोकांनी ते कितें कितें म्हणलां जावफ्रो ताच्या जिवितांत आनी खंयची एक इरारे आसा ती जावफ्रो असमाधान आसा लोकांचे आयकून तो देदस्पोर जाल्लो जावफ्रो लोक ताका सुंका वसुलीच्या नांवा लेखानच ताका पळयतालो जावफ्रो. वय फातकी आनी कितें म्हूण पळयतालो जावफ्रो. जाल्यार ताच्या जिवितांत एक आशा आसली हांवें जेजू पळयचें. इम्पॉर्टंट पॉयंट. म्हज्या मोगाचें न्हू आज पळय म्हज्या मोगाचें न्हू आमी खंयच्या वस्तूक सांपडला. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी ज्या सुवातेर ह्या खंयच्याय संवसाराच्या वस्तूक सांपोवन खंयच्याय वस्तूच्या एडिक्शनाक सांपडला जावफ्रो जाल्यार ह्या जाकेवाच्या जिवितांत हे गडीत अशें आसलें की हांवें जेजूक पळोवंक जाय.
हांवें कोणाक पळोवंक जाय जेजू पळोवंक जाय. कोणाक पळोवंक जाय जेजू पळोवंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू हे उतार तेणें आयकलं जेजू म्हणलो आसा तो सोडवंता जायते लोकांक तेणें बऱ्या पडला पळय ते आसा हारी हारी लोक तेज्या फाटल्यान वेते आसा मोती समाधान मेळटा जायते आयकलां जावं फुरो म्हज्या मोग जेजू पळयची म्हणली ताच्यायची बी तें आशा आसली आनी उतार म्हणटा की आमकां मुखार कंटिन्यू करया पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांचे खेटींत लोकांच्या खेटींत ताचे वरवीं ते जाले ना. ताच्या वरवीं ते जालें ना देखून ताका पळोवचे खातीर तो जोम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो कित्याक जेजू तेणेंच्यान वेचो आसलो. त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळयोन म्हळें जाकेवा जाकेवा वेगी सकला देव जाकेवा वेगी सकला देव जाकेवा वेगी सकला देव जेजू विचारना हे सुंका उसुली घरा सकेल देव ना तूं कितें लुटलय आज कितें वयर बसलाय आज तुका तुवें इतल्या लोकांक दुखयलें इतल्या लोकांक नाका जालें कामां केलें तुवें आज कितें वयर बसलय ना जेजू कांय विचारना जाकेवा तूं सकेल देव पळय कितल्या मोवाळायची उतरां जेजूची पळय कितली काकुतीन भरली उतरां जेजूची कित्याक तो जेजू जावन आसा आमचो कणवळ्याचो जावन आसा काकूदा जावन आसा जाकेवा सकला देव मुखार वचया आज म्हाका तुमगेर येवन आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय रावा जाय पळय जाकेवा सकला देव सेकंड पॉयंट आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय दोनच पॉयंट म्हणजे मोगाचे न्हू अपुरबायेची एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता एका भयणीन अपुरबायन ताच्या जिविताची घडीत शेअर कर म्हणा लागली की ब्रदर म्हाका ब्रेन ट्युमर प्रत्येक तरान म्हज्या खातीर माग आनी मुखार उलोवन म्हणा लागले की हांवें विचारलें ताका हांव वळखता त्या भयणीक आनी म्हणलें की हांवें तुजी आवय आनी तुजी कोणी तुका आतां हेल्पाक नात की कित्याक म्हळ्यार एका फालांनी सुवाते ते रावता तेच व्हीलचॅरार ताचे मॅनेज करता तेच डॉक्टरा लागीं वेता तेच रिटेडेक वेता तेच मागण्याक वेता दिसान ते ट्रिटमेंट घेवन आसा जाल्यार तेच ताचे ओन करता हांवें सगळें आयकून म्हणलें तुजी आवय जावं फुरो तुजी कोणी सैरेदेरा तुका हेल्पाक नात गे ताणें एक उतार म्हणलें म्हज्या मोगाचें न्हू ब्रदर ते हांव पयलीं चिंताली ती आसात ही आसात ती म्हाका आदार मेळटा जातात ही म्हज्या आदाराक येतात ती म्हाका हेल्प करतात म्हणून ह्या ब्रेन ट्युमराच्या वेळार हांवें एक अनुभव करून घेतला ब्रदर आयजाया 49 वर्स 15, 16, 17 कित्याक म्हजें नांव त्या सुम्याच्या हाताच्या ताळटाचेर कांतोन आसा ब्रदर ताच्यान की मोग करतलो म्हज्या जिवितान कोण आसा ब्रदर त्याच्यान की आज हेल्प करतलो म्हज्या जिवितान आनी कोण आसा ब्रदर म्हजें नांव ताच्या हाताच्या ताळटार आसा हांव मरणाक भियाना हांव जियेचे म्हणल्या विशयांत चड आशा दवरनी ना एक आशा म्हज्या जिवितान आसली म्हज्या जेजू सांगता जियेचे म्हज्या जेजू सांगता रावाचे ती आशा आज म्हाका फावो जाला ब्रदर तुमचे कंटिन्यू मागणें पळोवन आसा हांव मँगलोर फ्लायटार येता मागण्या खातीर थोड्या पोटी आनी खंय रितीर वेता हांव ट्रिटमेंटार आसा जाल्यार म्हाका खंयची भिरांत ना ब्रदर म्हजें नांव ताच्या हाताच्या ताळट्याचेर कांतोन आसा रियली म्हज्या मोगाचें न्हू म्हाका सरप्रायज ताणें बेड्डार आसता फोटो धाडला म्हाका हांव सरप्रायज ह्या बेड्डार आसता सुवातेंत हांव न्ही ह्या भयणीच्या जिवितान हे जिबेर हे बावार्थाचे उतार जायते ताणें म्हाका म्हणा लागले की जेजू जावन म्हज्या जिवितान आज कशें काम केलां जेजू म्हज्या जिवितान आज कशें म्हाका हेल्प करना आसा ह्या पिडेच्या वेळार हांव एकलीच हॉस्पिटलाक वेता कोणीय थोडे म्हज्या आदाराक येतात आज हर एक वेळार जेजू म्हाका कशें केअर करना आसा कशें राखोन आसा जेजू म्हज्या कशें आदाराक आसा म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या वेळार ताका ब्रेन ट्युमर ते ट्रिटमेंटार आसा ट्रिटमेंट घेवंक आनी ताका जेवंक जायना खावंक जायना थकोन वता तांतूंतल्यानी सोमेची सकत ते अनुभव करते आसा रियली म्हाका शॉक आनी मात्र न्ही हांवें खंडीत जावन खऱ्या काळजान जेजू लागीं हांवें मागलें जेजू त्याच पावरतान ह्या भयणीक तूं बरें पाडला पळय त्याच पावरतान म्हज्या मोगाचें आज पळया देवाचें उतर मनशा जिवितान कशें काम करना आसा आमी जाल्यार रट्टाव पोर एकली म्हाका एक वर रातीर कॉल करून हांवें जाल्यार कितें जालें ना ब्रदर म्हज्या पांयां गांठीन दूख एक वर रातीर
ही बहीण म्हज्या मोगाचे न्हू ब्रेन ट्युमर क्या वळवळता म्हज्या मोगाचे न्हू जाल्यार ती बहीण म्हणटा की त्या हांतुळना रावून म्हज्या पक्षाक देव आसा, म्हज्या पक्षाक देव आसा, हांव भियाना ब्रदर. परतून ह्या म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान साम चॅप्टर 21 वर्स 2, 3, 4, 5 एक घडी वाचच्या. साम चॅप्टर 21 वर्स ताच्या काळजाचे अत्रेक, ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय, तुवें भागयलाय. ताच्या वोंटांनी केल्ले मागणे, ताच्या वोंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय, तुवें नाकारूंक नाय, नाकारूंक नाय, तुवें नाकारूंक नाय. ताच्या वोंटान केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय, नाकारूंक नाय. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू ताच्या काळजाचे अत्रे जाकेवाच्या काळजा अत्रेक आसले हांवें जेजूक पळोवंक जाय. ह्या सनवाराच्या दिसा हो अत्रेक आमच्या काळजान आसूंक जाय. किर्तन म्हणटा की पळया ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें भागयलाय, भागयलाय. ताच्या वोंटाचे, ताच्या वोंटांनी केल्ले मागणे, ताच्या वोंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय, तुवें नाकारूंक नाय. मुखार उत्तम आशीर्वाद घेवन उत्तम आशीर्वादांनी तूं ताका मेळोवंक आयलोय, ताका मेळोवंक आयलो. उत्तम आशीर्वादांनी जाकेवाच्या जिवितान उत्तम आशीर्वादांनी जेजू मेळोवंक आयलो. म्हज्या मोगाचे न्हू पळया जाकेवाच्या घरा गेल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा की ह्या घराक साल्वासांव बादशाह बी मेळ्ळे. उत्तम आशीर्वाद, उत्तम बेसांवां देव जाकेवाच्या जिवितान घेवन आयलो. आपूट भांगाराचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालोय, आपूट भांगाराचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालोय, ताच्या माथ्यार घालोय. तो म्हणा लागलो की कोणाक हांवें लुटला वयस जाल्यार, कोणाक हांवें दुखयला वयस जाल्यार दर मापान ताका हांव फारीक करतलो. ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें, ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें, तुवें तें ताका दिलें, तुवें तें ताका दिलें. म्हज्या मोगाचे न्हू नाजाल्यार त्याच सुंकाच्या कामान तो मुखार सन सगळें जिवीत उगडोवन घेतालो. त्या दिसा जेजूक पळोवंक आयलो. जेजू लागीं तेणें मागलें जावं जिवीत, जिविताची जर जाकेवाच्या काळजान वाळून आयली. म्हज्या मोगाचे न्हू आज त्या आराधनांत आमी त्या जेजू लागीं जिवीत मागया, जिवीत मागया. ते कंटिन्यू तुम्ही घरा वाचा. लूक चॅप्टर 19 वर्स 1 नातावन सगळे जाकेव जिवीत वाचा. परतून साम चॅप्टर 21 नातावन 2, 3, 4, 5 बऱ्या रितीन घरा वाचा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी जिवीत मागया. तो जेजू आमकां जिवीत दिता. हे भयण म्हणा लागली की पिडेक भिया नाकात, कश्टाक भिया नाकात, अकंताक गिरार भिया नाकात. जे कितें आमच्या जिवितान आज घडोवन येता ते गणिताचें ध्यान दिनाका, ध्यान दिया. जिवीत दितल्या त्या जिविताच्या दाताराचेर नदर लावया. आज ताका पळोवया, ताचे सकत आमी अनुभव करया. जाणेकरी दिमिगान ताका आमी आराधन करया. आराधन करच्या पयले हांगाचे पोस्टर पळया म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरे eucharist मिरेकलाचेर आमी ध्यान दिवया. जण एकले आमी दिमी घाले ह्या वेळा तर जेजूक आराधन कर म्हण ह्या वेळा. नमान देवा बापा आमच्यार असणारा, नमान देवा बापा आमच्यार असणारा, नमान देवा बापा आमच्या पोसणारा, नमान देवा बापा आमच्या पोसणारा, नमान देवा बापा आमच्या सांभाळणारा, नमान देवा बापा आमच्या सांभाळणारा, नमान देवा बापा मोग करणारा, नमान देवा बापा मोग करणारा, नमान बापा जेजू पुता, नमान पवित्रत्म्या, नमान नमान त्रिएक देवा, नमान अब्बा बापा, नमान जेजू पुता, नमान जेजू पुता, नमान पवित्रत्म्या, नमान पवित्रत्म्या, नमान त्रिएक देवा, नमान त्रिएक देवा. प्रत्येक जण साम चॅप्टर 80 वर्स 7 म्हणटा की दळभराच्या सर्वेस पर आमकां परतून वयर काड, दळभराच्या सर्वेस पर आमकां परतून वयर काड.
तुझ्या मुखामुळचो परजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली तुझ्या मुखामुळचो परजळ आमचेर फांकोवन दी आमचे दोनी हात आमी उक्ते दवरया प्रत्येक तरान माग्यायचे साम चॅप्टर 80 वर्स 7 जगणेकले सांगाता म्हणून आमी माग्यायचे सा सोमेची दैवी सकत आमची जिविता वळोवची तर माग्या आनी म्हणया दळबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड तुझ्या मुखामुळचो परजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली दळबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड तुझ्या मुखामुळचो परजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली दळबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड तुझ्या मुखामुळचो परजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली दळबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड तुझ्या मुखामुळचो परजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली दळबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून वयर काड तुझ्या मुखामुळचो परजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली ह्या वेळा माग्या प्रत्येक तरान ह्या आराधनान आमी भितर जाता आसतना नामान जेजू सोम्या आमच्या सडवंदारा सर्गी कुवारा त्या सोम्या आराधन कर म्हणया वेळा नमन जेजू सोम्या आमच्या सडवण नामान जेजू सोम्या नमन जेजू सोम्या आमच्या सडवंदारा सडवणदार नमन जेजू सर्गी कुवारा सर्गी कुवारा नमन जेजू सर्गी कुवारा सर्गी कुवारा नमन नमन जेजू देवा काकुळदारा काकुळदारा नमन जेजू देवा काकुळदारा काकुळदारा नमन जेजू मोगा सागोरा मोगा सागोरा नमन जेजू मोगा सागोरा मोगा सागोरा नमन नमन जेजू नमन कर म्हणया आमी सगळे नमन नमन जेजू पुता नमन नमन पवित्रज्ञा नमन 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 त्रिएक देवा नमन नमन अब्बा बाप्पा अब्बा बाप्पा बाप्पा आराधन कर म्हणया नमन नमन जेजू पुता जेजू पुता नमन पवित्र आत्म्याक नमन पवित्रज्ञा नमन त्रिएक देवाक नमन नमन त्रिएक देवा नमन अब्बा बाप्पा नमन अब्बा बाप्पा नमन नमन जेजू पुता पुता नमन पवित्र आत्म्याक नमन पवित्रज्ञा नमन त्रिएक देवा नमन नमन त्रिएक देवा साम चॅप्टर 145 वर्स 18 आपणा उलो मारतल्या समेस्त काळ जाता ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस पर सदांच लागी आसा काळ जाता ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस पर सदांच लागी आसा साम 105 वर्स 7 म्हणटा की तोच सर्वेस पर आमचो देव तोच सर्वेस पर आमचो देव सगळ्या संवसारात ताची पदवी चलता सगळ्या संवसारात ताची पदवी चलता तुझ्या जिविताचेर आज त्या सुमेची पदवी देवन येवन दी आमच्या कुडीचे विश्वाचे ताची पदवी चलता जांफ्रो तुका ऑपरेशन केला जांफ्रो गाय पेकाना जांफ्रो तुजी कूड अस्कत जाला जांफ्रो तुजे गाय पेकाना जांफ्रो तुजी शिरो अस्कत जाला जांफ्रो तुजी हाडां कामता जांफ्रो उबे रावंक त्राण ना जांफ्रो आज देवाचे उतार म्हणटा की आज तोच सर्वेस आमचो देव सगळ्या संवसारात ताची पदवी चलता तुका कोणें फसयला जांफ्रो लाखांनी करोडांनी रिणां सांपडले जांफ्रो कोणें देवे तुका तुवें कोणा दिलाय ताणें दिना म्हणला जांफ्रो आज तुजेर उपराटे रावला जांफ्रो त्या सुम्याच्या हातान तुजी जिबी समर्पण दिवयाचे दिसा दोनी हात आमच्या सुम्या मुखार वयर उबारया आनी म्हणे तोच सर्वेस आमचो देव सगळ्या संवसारात ताची पदवी चलता आमचे सगळी गरजो त्या सुम्याच्या मुखार उबारले म्हणया तोच सर्वेस आमचो देव सगळ्या संवसारात ताची पदवी चलता तोच सर्वेस आमचो देव सगळ्या संवसारात ताची पदवी चलता तोच सर्वेस आमचो देव सगळ्या संवसारात ताची पदवी चलता तोच सर्वेस आमचो देव सगळ्या संवसारात ताची पदवी चलता तोच सर्वेस आमचो देव सगळ्या संवसारात ताची पदवी चलता या वेळा माग्या साम चॅप्टर 130 वर्स 1 and 2 आमची सगळी गरजो जेजूच्या हातान समर्पण दिवया आमचे निरासपण आमची कावजिणी आमची अस्कतकाय आमचे उणेपण आमची अडकळ्यो या आराधनान जेजूच्या हातान समर्पित कर पवित्र आत्म्याची दैवी सकत आमच्या वळणुची तर माग्या पवित्र आत्म्याची दैवी कृपा आमच्या वळणुची तर माग्या
प्रत्येक तरान नामान तुका पवित्र आत्मे आमच्या भुजवणदारा म्हणटा आसतना ह्या वेळार साम 130 वर्स 1 and 2 जण एकले आमचे दोन्ही हात आमी उक्ते दवरया आनी सांगाता मेळोन म्हण ह्या वेळार गुंडायेता सरेस्परा हांव तुका उलो मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीन दिव गुंडायेता सरेस्परा हांव तुका उलो मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीन दिव गुंडायेता सरेस्परा हांव तुका उलो मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीन दिव गुंडायेता सरेस्परा हांव तुका उलो मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीन दिव गुंडायेता सरेस्परा हांव तुका उलो मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीन दिव मागया सांगाता म्हणून ह्या वेळार नमान पवित्रत्म्या आमच्या बुजवणदारा नमान पवित्रत्म्या आमच्या बुजवण नमान नमान पवित्र देण्या दातारा नमान पवित्र नमान पवित्र देण्याच्या दातारा आमचे देवने तू पवित्र आत्म्या तुझ्या पदवेन आज आमकां भर सगळं उण्यापण असकत काय आमचे तान पयस कर एक नवी जिवीत आमकां फोव कर वायटा पाठ करून आमकां करपाला पळय पवित्रत्म्या कुर्बे सागोरा नमान पवित्रत्म्या कुर्बे नमान पवित्र आत्म्या आमच्या भुजवणदारा पवित्रत्म्या आज त्या भुजवणदारा लगे मागया पवित्र आत्म्या तू भुजवणदार जावन आसाय आज म्हजे सगळे हसकत काय हिरारे हांव तुज्या मुखार उबारता सगळे खावचें आमकां सुटकारा पळय हसकत काय म्हजे तान पयस कर पवित्र आत्म्या वायट संवेद म्हाका सुटकारा पळय पवित्र आत्म्या तुझ्या कृपेन म्हाका भर पवित्र आत्म्या नमान पवित्रत्म्या पवित्र करणारा नमान पवित्रत्म्या कुर्बे सागोरा नमान पवित्रत्म्या कुर्बे नमान पवित्र कृपे सागोरा नमान पवित्रत्म्या कुर्बे नमान पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा नमान पवित्रत्म्या कुर्बे नमान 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 अब्बा बाबा नमान जेजू पुता नमान पवित्र आत्म्या नमान पवित्रत्म्या नमान नमान त्रिएक देवा नमान नमान त्रिएक देवा नमान अब्बा बापा नमान अब्बा बापा नमान जेजू पुता नमान सगळे संगत म्हणया वेळा नमान पवित्र आत्म्या दैवी संगत आमचे वळण द्यायचे दिसा दैवी पदवी आमच्या वळण द्यायचे दिसा हालेलुया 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 आराधना तुका बापा आराधना तुका जेजू आराधना तुका पवित्र आत्म्या समेन दैवी सत्य नाम बोल हर एक वाईट तर विघ्नता हसकत काम सुटका सफल बने कृपे नाम बोल सगळे पुण्या पो नडकडे गिरार पैसे आमचे दान पैस कर समेन तुझी पदवी आमची चिंता वळण देवळा दैवी सगळं आमची चिंता वळण देवळा हर एक वाईट तर बने बा समेन तुझे कृपे नाम बोल हालेलुया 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 Alleluia, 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 सगळे तसं आराधना म्हणया वेळा Alleluia, Alleluia, हालेलुया Alleluia, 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 Alleluia. जणिकले आम्ही त्याच जेजूचेर आज भावार्थ दवरया त्याच जेजूक आमची जिवीत आम्ही समर्पित करया आणि प्रत्येक तरान
तोमासान म्हणल्यार बरी आमी बावरतान खंय अस्कस जाल्या ह्या संवसाराच्या राटावळींनी सांपोडन आमची जिबीत खंय उगडून घेतला जाल्यार आज त्या सुम्या लेगीत काकूत मागया आनी ताची कृपा अनुभव करून व्हडा बावरतान आमी सांगता म्हणून म्हणया म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा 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 जो हांव प्रमाणे शुभ वार्ता 1:20 जॉन चॅप्टर 1:29 प्रत्येक तरान आज मागया पळय ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती आज आमी कोणाच्याय दोळ्यांतल्यान दुखा गळेशी जाला जाल्यार इवन कोणी पातकाक कारण जाला जाल्यार आमच्या द्वारी कोणी वायटाक सांपडला जाल्यार आज संपूर्ण रितीन ह्या भाव भयणी जेजूच्या हातान समर्पण करया आज मागया प्रत्येक तरां सुमेची काकूत आमी जण एकले अनुभव करचे कितें सांगता म्हणून म्हणया पळया देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती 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 प्रत्येक तरां जॉन चॅप्टर 1:49 मेस्त्री तूं देवाचो पूत आज आमच्या कश्टान आमच्या अस्कतकायेंत आमच्या इरारान बेजारायन जांफर तो काम मेळना कश्टान आसाय ह्या सगळ्या सलवणेन आमी उसार न्या वेळार म्हणया मेस्त्री तूं देवाचो पूत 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 ह्या वेळार आमी जण एकली आमची जिबी सुमेच्या हातान समर्पित करून आमच्या कुटुंबाची बी जेजू मुखार उबारया तूं क्रिस्त जिबे देवाचो पूत आज आमचे कुटुंब साल्वर करून आमकां नवी जिविताक हाडन तुज्या मोगा लागीं एक कन्न दवरतलो तूंच देवाचो पूत जावन आसाय आमचो सोडवणदार जावन आसाय म्हणून सांगता म्हणून म्हणया तूं क्रिस्त जिबे देवाचो पूत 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 जॉन चॅप्टर 6:69 आज आमी मागया विशेष रितीन सुमेची काकूत अनुभव करता आसतना ह्या सगळ्या कश्टांतून तो जेजू आमकां निवारून दी प्रत्येक तरान आज आमचेले कश्ट उणेपण इराराय बेजाराय अडकळ्यो सलवणी हे आमचे तोंड पयस सरून दी सुमेची दैवी सकत आमचेर वळून येवं दी म्हणून आमी दोनी हात आमचे वैरबान सांगाता म्हणून म्हणया वेळार तुंच देवाचो भाग्यवंत म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तुंच देवाचो भाग्यवंत म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तुंच देवाचो भाग्यवंत म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तुंच देवाचो भाग्यवंत म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तुंच देवाचो भाग्यवंत म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा हालेलुया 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 सुम्या आज तुंच देवाचो भाग्यवंत म्हण आमी सत मानला आमकां खात्री आसा नकारात्मक चिन्ह राग द्वेष मत्सर गर्व अहंकार वायट वंदवण्यो वायट वडण्यातून आमकां सुटला पळय तुजी काकूत आमचे देवय सुम्या तुजे रात्र दीस पातयेवन कश्टाच्या वेळार अस्कतकायच्या असमाधानाच्या इरारायच्या वेळार आमी असल्या सत्य वळख जायनासतना तुज्या मोगा लागीं एक जावन जीव आमकां कृपा बळ सकतला पळय तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर तुज्या ध्यानान आमकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता त्याच जेजूचे दिश्ट लावन हांगाचे टेस्टमनी आमी आयकुया. I am Flavia Mendes from Goa. I would like to give my testimony. I had throat pain for many days and acidity problem and high BP. I have done many medicine to cure my pain, but it was no use. It did not show any effect. Then I had put petition for Brother Prakash, and he gave me a word of God, Jeremiah 34:6, Jeremiah 31:16, and Jeremiah 17:14. I kept on repeating this word of God every day, and within few days I was completely healed. I would like to thank Brother Prakash and his team for prayer for me. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. जण एकले म्हज्या मोगाच्यान जॉन चॅप्टर 6:35 तावन आमी जण एकले 10 उसारणी जेजून सांगली उतरां आमी जण एकले सांगाता म्हणून विस्वासान भावार्थान हर एका दिसान तुमी वाचून आसात
वाचता आसतना म्हज्या मोगाचें आमचे सगळे अडकळ्यो उण्या पण पयस जातले सांगाता म्हणून म्हणया. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 35 जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो जिवीत असो उंडो म्हजे सरशीन येता तो के दीस बुके वचना म्हाका सत म्हणटा तो के दीस तांणी वचना. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 जेजू तिका म्हणालो तू सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू परत्यान ताचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 परबेचे निमाणे आनी चड दावतेच्या दिसा जेजू उबा रावन म्हणालो कोणी ताणेला जाल्यार तूं म्हजे सशी येव आनी पिव. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6 जेजू ताका जाप दिली हांवच वाट आनी सत आनी जिवीत म्हजे मरिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशीर वचूंक जायना. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11 हांव बरो गवळी बकऱ्या पासून आपलो जीव दिता. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भिये नाकात. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसाराचें समाधान दिवंक शकना तुमी कणकारची सोडा तुमी भियेवचें नाका. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 तुमी कळवळचे न्ही देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा. परत हांगासले टेस्टिमनी आयकुया आनी त्या सुमयाक अर्घा दिवया. हांव लिल्ली बॉम्बेंतल्यान हांव म्हजे साक्ष दिवंक शेतां 2018 म्हजे चेडवाचें लायसन्सा खातीर हांवें मस्त ट्राय केलें ताणें ताका लायसन्स मेळोंक ना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज गेली ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें हांवें रिपीट करनासलें. एका हप्त्यान म्हजे चेडवाचे फोन आयले मम्मी म्हजें लायसन्स मेळ्ळें म्हूण. त्या खातीर हांव देवाक अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक बरें मागतां आनी तांच्या पासून मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. म्हज्या मोगाचें डिकन एव्हरेस्ट ह्या वेळार हे आराधन ते मुंदरून व्हरतले आनी ह्या प्रत्येक तरान युकरिस्ट मिरिकल विशयान भोव आपुरबायेन आमकां समजोवणी दिताले. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. वाकण तुका सोम्या जेजू. वाकणताव तुका सोम्या जेजू. Hallelujah. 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 Dear friends, मोगाच्या इश्टानो, in these last few days we have been concentrating and reflecting on the miracles of the Eucharist. गेल्या थोड्या दिसांनी आम्ही येवकरिस्ताच्या अजपांचेर नियाळ करना आसां. And we are so enriched to hear different wonderful miracles taking place in the world. आणि संसारान घडचे ते सगळे अजब आयकून आमची जायती वाडावळ जावन आसा. We have now begun to be confident आमकां आज एक बुजवण मेळ्ळ्या that Jesus is truly present in the Blessed Sacrament. की जेजू खरोच साक्रामेंतान हजर आसा म्हणून. That the sacrament that we see right in front of us is not just a white host. की आमच्या मुखार आमी पळयता तो साक्रामेंत फकत एक धवो उंडो न्ही. It is not just a bread. तो एक उंडो फकत न्ही. It is the body, ती जावन आसा the कूड, blood, ती जावन आसा the रगत, soul, आत्मो, the divinity देवपण of our Lord Jesus Christ. आमच्या जेजू And क्रिस्ताची. therefore when we consume Jesus in us, देखून आमच्याच भितर आमी जेजूक सेवताना Jesus comes into us. जेजू आमच्या भितर येता. Power comes into us. ताची सकत आमच्या भितर येता. Healing and deliverance takes place. आमी गुण जाता तशेंच पेकवणी आमकां Jesus फावो knows जाता. every need of ours. जेजूक आमची हर एक गरज तो जाणा And we are blessed. आनी आमकां बेसांव Today we मेळटा. are going to concentrate आज आमी नियाळ करचेर आसा on the Eucharistic miracle of Ponferrada. पॉनफेराडान घडले ते येवकरिस्तीचे अजब. Ponferrada is a place in Spain. पॉनफेराडा हे स्पेन असो एक जागो जावन आसा. And this incident took place in that church. आनी हे घडीत घडले थंयसर एका इगर्जेंत. When João de Bonavente, तेन्ना थंय जुआंव दे बोनवेंते he and his wife, they would go to church.
तो आणि ताची बायल ती इगर्जेक वेताली. Quite frequently ती हर एका दिसा वेताली. they were devout. आणि ती देवपणाची आसली. And one day आणि एका दिसा Joao, when he entered the church alone, ताणे एकसुरो असताना इगर्जेन भितर सरताना he got succumbed to greed. ताच्या काळजा भितर खोटी आशा रिकली. And that greed is to steal the silver ciborium. आणि ताका थंयसर लोभ जालो ते रुपेसो सिबोरियम ताणे सोरीचे म्हणून. That silver ciborium consisted of the consecrated host. त्या रुपेच्या सिबोरियमा भितर संस्काराले उंडे दवरले. But this ciborium was covered with a wooden tabernacle. पूण या सिबोरियमाच्या कुशीक एक लांकडाचे ताबरनाकल आसले. And since he desired to steal that ciborium, आणि त्या सिबोरियमाक सोरीचे म्हूण ताची आशा आसली he देखून carried the entire tabernacle with him. ती संपूर्ण ताबरनाकलच ताणे स्वतः सांगाता घेतली. He wanted to throw the tabernacle, the wooden box, in Sil River. थंयसर सील नावाच्या एका न्हंयेंत ते ताबरनाकल उडयचे म्हूण ताणे चिंतले. But he could not do that पूण ताका तशें करूंक जावना. because the tabernacle became very heavy. कित्याक ते ताबरनाकल जायते जड He जाले. could not put it in the river. ताका ते न्हंयेंत घालूंक जावना. So then he decided देखून ताणे तेन्ना निश्चय केले that he will take it home. की तो ताका घरा व्हरतलो म्हणून. So he went in the night, he took the tabernacle home. देखून रातीक त्या ताबरनाकलाक ताणे घरा व्हेले. But from the tabernacle, पूण त्या ताबरनाकलात तावन there were bright light coming. जायतो उसवाड येवन आसलो. And therefore he thought, देखून ताणे चिंतले if his wife sees, she will become suspicious of his stealing the tabernacle. ताच्या बायलेन ते पळयल्यार जाल्यार ताणे चोरी केला म्हूण तिका दुबाव जातलो. So immediately he took the tabernacle. देखून तक्षणीच ताणे ताबरनाकले He walked घेतले out of the house आणि घरातून भायर तो and he सरलो. went to the blackberry field आणि ब्लॅकबेरीच्या एका शेतान तो गेलो and he threw the tabernacle there. आणि ताबरनाकले ताणे थंयच उडयले. My dear friends, मोगाच्या इश्टानो, when people were passing by लोक थंयसर कुशीक in the night, रातीक they would see some bright light flashing in that area. तांकां दिसले थंयसर कितें तरी उजवाडाची किरणां येवन आसली. Days passed by. थोडे दीस पाशार जाले. Days passed by. थोडे दीस पाशार The जाले. landowner Diego, थंयसर जो डिएगो त्या जाग्याचो धनी आसलो, he wanted to have some entertainment in his field, थंयसर कितें तरी गंमत जायचे म्हूण ताणें चिंतले. not knowing that there was a tabernacle there. तो नेणा आसलो की थंयसर ताबरनाकले आसा म्हणून. He was having some games, थंयसर थोडे खेळ तो करनासलो. but after some time पूण थोड्या वेळा उपरांत it was realized तांकां ते कळले that in the night की रातीक flash of lights were coming from that field, त्या शेतात हांवन उजवाडाची किरणां येवन आसली and म्हणून. during the day there were white doves flying over that place, आणि दिसा वेळार दोवे पारवे त्या सगळ्या जाग्यार भोंवतणी आसले, which was unusual, जे थंयसर पळोवंक मेळनातले. and it was very striking. देखून ते भोव विचित्र तांकां दिसताले. Some of them came there to catch those doves. थोडो लोक थंयसर आयलो त्या पारव्यांक धरूंक म्हणून. Some tried to shoot that dove with a bow, थोड्यांनी एका बाणान तांकां धरीचे म्हूण चिंतले, but nobody could succeed. पूण कोणाकच ते करूंक जावना. Finally, अखरेक they realized तांणी समजून that घेतले there was a tabernacle there, की थंयसर एक ताबरनाकल आसा and in म्हणून. that tabernacle there was a ciborium, आणि त्या ताबरनाकला भितर एक सिबोरियम आसलो. and said they brought it to the notice आणि ते तांणी सांगले of the church priest. इगर्जीच्या याजकाक. Meantime, त्या वेळार Zua was feeling guilty. जुआवाक जायते ताका दूख भोगून The whole आसले. village came to know about the stealing of the tabernacle. ताबरनाकल चोरी जाना म्हूण सगळ्या गावाक कळले. He pleaded guilty. ताणे थंयसर गुन्यांव He was स्वीकार in केलो. shame. तो थंयसर लजेक He पडलो. was afraid. तो भियोन He आसलो. was anxious तो जायतो खंतीश्ट because he didn't आसलो. know how to sell the silver ciborium. कित्याक तो नेण आसलो ते रुपेचे सिबोरियम कशे विकचे म्हणून. But when the church authorities got to know about it, पण या विशयांत इगर्जीच्या मुखेल्यांक कळताना very reverently, भोव मानान आनी the सन्मानान tabernacle त्या ताबरनाकला with the ciborium त्या सिबोरियमा was सांगता carried in procession ताका एका पुरुषावन तांणी into वेले the church. इगर्जी भितर. Into the church. इगर्जी भितर This incident took place in 1543. ही घडीत घडले 1540 या वर्सांत. Immediately,
तक्षणींच a chapel was built in that place त्या जाग्यार एक कोपेल तांणी where the बांदलें tabernacle was found. खंयसर ते ताबरनाकल तांकां And मेळिल्लें later, after another 27 years, आनी थोड्या 30 वर्सां उपरांत the priest त्या याजकान built a church over there. थंयसर एक इगर्ज बांदली And that church is today called St. Mary's Church आनी त्या इगर्जेक आज सान मोरयेची इगर्ज म्हूण आमी of सांगता Ponferrada in Spain. स्पेनाच्या पॉन्फेरडाच्या ती इगर्ज जावंक पावल्या My dear friends, मोगाच्या इश्टांनो why did the light come out from the tabernacle? त्या ताबरनाकलांतल्यान उजवाड कित्याक भायर Why was there so much brightness? थंयसर उजवाड कित्याक आसलो Because we see in John chapter 8 verse 12, कित्याक आमी पळयता सुवांवचे शुभ वर्तमान अवस्वर read- 8 वोळ 12 we read, आमी वाचता and again Jesus spoke to them saying, जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो I am the light of the world. हांव संवसाराचो उजवाड Whoever follows me म्हजो पाटलाव करता will तो never walk in darkness, काळोखान चलचो ना but will have the light of life. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो My dear friends, मोगाच्या इश्टांनो Jesus is calling us today जेजू आज आमकां आपयता to walk in his footsteps, ताच्या पायांनी आमी for चलूंक he is the light of the world. कित्याक तो संवसाराचो उजवाड He says that when we follow him, तो सांगता आमी ताचो पाटलाव we करता will be filled with wisdom, understanding and knowledge. आमकां जाणवाय समजणी आनी बुध मेळटली Zoan took the dark way, जो हांव काळोखाची वाट धरली and therefore he was finding himself guilty, देखून स्वताक दुखेस्त worried, तो जाय तो खंतिश्ट जालो anxious जाय तो खंतन when we बुडलो walk in darkness. आमी काळोखान When चलताना we sin, आमी पातक आदारताना we fall into darkness. आमी काळोखान सांपडता But when we follow Jesus, पूण जेजूचो पाटलाव when we करताना follow Jesus, आमी जेजूचो पाटलाव he करताना guides us in the right path. तो आमकां नीट वाटेर चलोवन He व्हरता guides us in the right path. तो सारके वाटेर आमकां चलोवन We need to व्हरता keep our focus on Jesus. आमी आमची चीत फकत जेजूचेर दवरीची The Roman Catholic Church Canon Law 940 says, आमची इगर्जेचो जो कायदो आसा 940 जे सांगता it says that in front of the Blessed Sacrament, ते सांगता भाग्यवन साक्रामेंताच्या मुखार in front of the tabernacle, ताबरनाकलेच्या मुखार there has to be a light, थंयसर एक उजवाड आसाचे always glowing, सदांच ती पडजळीत जायची either a lamp or a light. ते जायचे एक दिवटणो नाल्यार एक उजवाड It should burn 24 into 7, 365 days of the year. तो हर एका दिसा वर्साच्या हर एका दिसा हर एक घडी तो ते पडजळीत जायची Just to remind us फकत आमच्या उगडासाक आडूंक that Jesus is present in the church in the Blessed Sacrament. की जेजू थंयसर इगर्जेन त्या साक्रामेंतान हजर आसा म्हणून And Jesus is waiting for us आनी जेजू आमची वाट पळोवन आसा to come and seek him. आमी येवन ताका सोदीचे For म्हणून Jeremiah chapter 29 verse 13 and 14 says, कित्याक जेरेमिया अवस्वर 20 आणि 9 वळ 13 आणि 14 सांगता you will come to me, तुम्ही म्हजे सरशी you will येतले pray to me, तुम्ही म्हजे लागीं मागणी you will करतले seek me, तुम्ही म्हाका सोदतले and you will find me, आणि हांव तुमकां and मेळटलो I will restore all your fortunes. आणि सगळे हांव तुमकां पाटी दितलो When we lose everything in our lives, आमी जे कितें होगडायता when we have no peace in our life, आमच्या जिवितान शांती ना त्या when there is वेळार no joy in our lives, आमच्या जिवितान संतोष ना त्या when there is वेळार no love in our lives, आमच्या जिवितान मोग ना त्या वेळार then we need to come to Jesus. आमी जेजू सरशी येवंक जाय When we take one step to Jesus, आमी ताचे लागीं एक मेट काडताना he takes two steps towards us. तो आमचे लागीं 2 मेटां काडता The word of God says, देवाचे उतर draw सांगता close to God देवा लागीं तुम्ही लागीं and सरा he will draw close to you. आणि तोही तुमच्या लागीं सरतलो It reminds me of a story that I heard many years ago. या वरवीं म्हाका उगडास येता एक काणी जी हांवें जायत्या वर्सां पयलीं आयकल्ली There was this school girl. एक इस्कलागवेची चली आसली She was a non-Catholic. ती एक क्रिस्तांव नातली She was a Christian but of a denomination ती कातोलीक नातली पूण दुसऱ्याच वर्गाची ती क्रिस्तांव आसली where in that church they do not have the Blessed Sacrament. थंयसर त्या इगर्जेन भाग्यवन साक्रामेंत थंयसर They do not आसना have a tabernacle. थंयसर ताबरनाकले आसना But this girl, when she would come to school, she would go straight to the church
and kneel down before the Blessed Sacrament. पूण हे चेडू हे इस्कालाक येताना ते इगर्जेक वचून थंयसर साक्रामेंता मुखार दिंबी घालतले. And the principal was a priest. आनी थंयसर तांचो प्रिंसिपल एक याजक आसलो. Would notice this girl every day going to before the Blessed Sacrament. तो पळयतालो हे चेडू हर एका दिसा साक्रामेंता मुखार वेता म्हणून. And he asked her one day, आनी एका दिसा ताणें तिका विचारले, dear child, मोगाच्या चेडवा, what makes you come before the Blessed Sacrament every day? हर एका दिसा साक्रामेंताक तू कित्याक येताय? You are not a Catholic. तू एक कातोलिकी न्ही. What makes you or what brings you close to that sacrament? या साक्रामेंताक लागीं तुवें सरूंक कारण कितें? And the girl said, आनी त्या चेडवान सांगलें, in my church म्हज्या इगर्जेंत there is no lamp, थंयसर दिवटणो ना, there is no light, थंयसर उसवाड ना, but that light draws me close, थंयसर सगळे उसवाड बंद करून because दवरला. Jesus says that he is the light. कित्याक जेजू सांगता तोच उसवाड म्हणून. And I believe next to that light there is Jesus waiting for me. आनी हांव सतमानता हांगासर उसवाडाचे कुशीक जेजू म्हजी वाट My पळयता dear म्हणून. sisters and brothers, मोगाच्या भावांनो आनी it भयणींनो, is such a great privilege for you and for me आज तुमचे खातीर आनी म्हजे खातीर कितलो व्हडलो to come अवकाश into the आसा. mighty presence of Jesus today. हांगासर जेजूच्या शक्तिवंत हाजरपणान येवंक. He hears every cry of ours. आमची हर एक रडणे तो आयकता. He says that even before you pray to me, तो सांगता तुम्ही मागच्या आदींच I will answer your prayer. तुमच्या मागण्याक हांव जाप दिता. The psalmist says कीर्तनकार सांगता, that I cry out to the Lord हांव देवा लागीं मागता and God hears my prayers आनी देव म्हजे मागणे and He आयकता answers our prayers. आनी आमचे मागणे तो तांकां जाप If दिता. Jesus is the light of the world, जेजू जावन आसा संवसाराचो He's उसवाड. calling us also to be the light of the world. आमकांय आपयता तो संवसाराचो उसवाड जावंक. My dear friends, मोगाच्या इश्टानो, if you go to Rome, तुम्ही रोमाक गेल्यार at St. Peter's Basilica Chapel, आनी सान पेद्रूच्या त्या बसिलिकाच्या कोपेलान you गेल्यार will see the entire chapel is lit with lights over there, तुम्ही पळोवंक ते संपूर्ण कोपेलान जायतो उसवाड आसा. just to indicate the presence of the mighty Savior. थंयसर आमचे सोडवणदाराचे हाजरपण आमकां दाखोवंक. He has come for you and for me. तुमचे खातीर आनी म्हजे खातीर तो आयला. He said, I have come for the lost. तो सांगता जी सगळी भायर पडल्यान I तांचे have खातीर हांव not come for आयला. those who are well, जी बरी आसा तांचे खातीर न्ही, but I have come for those who are sick. जी पिडेस्त आसा तांचे पासून हांव आयला. If you and I are sick, जर तू आनी हांव आज पिडेस्त आसा, surely we all need healing. खंडीत आमकां सगळ्यांक गुण जावची गरज आसा. We are walking in darkness. आमी काळोखान चलून आसा. The Bible says, आमकां पवित्र पुस्तक सांगता, Romans chapter 3:23, रोमाकारांक बरयले पत्र अवस्वर 3:20-3, that we are all sinners. की आमी सगळी पातकी जावन आसा. We run short of God's glory. देवाचे महिमेतान आमी पयस वेता. But in Romans 6:23, पूण त्याच पुस्तकान अवस्वर 6:20-3 it says, but there is eternal life in Jesus. ते सांगता जेजू थंय आमकां सासणाचो जिवीत मेळटा. Let us come to Jesus, आमी सगळी जेजूसशी येवया, the light of the world. जो जावन आसा संवसाराचो Whatever उसवाड. sinfulness in our lives, आमच्या जिणेन जी कितें पातक आसा, we just surrender to the Lord. ते सगळे आमी जेजूक He is a समर्पिया. forgiving God. तो आमचो भोगसणे दितलो He is देव. a God of mercy and compassion. तो आज काकुळदारांनी दयाळ देव जावन आसा. Let's come before Him ताच्या मुखार आमी येवया in prayer, मागण्यांत, asking the Lord to make us also the light of the world. जेजूक विचारया आमकांय आज ताणें संवसाराचो उसवाड करूंक. Amen. आमेन. जण एकली म्हज्या मोगाच्या न्हू त्या सोमयाचेरच आमची दिश्ट आमी कांसोवया आनी काकूतारा जेजू लागीं ताची दैवीक काकूत आमच्या जिवितान वळोन वयचे खातीर माग्या विशेषतेन आमच्या खातीर मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत आसल्या बाबणे खातीर माग्या, सगळ्या संवसारांत आसल्या कश्टांतल्या खातीर माग्या, सगळ्या संवसारांत काम नातल्या खातीर माग्या, सगळ्या संवसार दुकान इरारान बेजारान आसल्या खातीर माग्या, सगळ्या संवसार असमाधानान आसल्या खातीर माग्या. त्या सुमेची सकत जण नेकलान ते देवन येवं दी. जण नेकले आमी भावार्थान घट जावं. तुजो भाव अस्कत जाला, तुजे भयण अस्कत जाला, तुजो घोव तुजे बायल अस्कत जाला, तुज्या शेजारी तुज्या कुटुंबांत आज भावार्थान अस्कत जाला जाल्यार आयच्या सनवाराच्या आराधनांक तांच्या भावार्थान घट जावच्या खातीर, सुम्यात ती एक जावन रावच्या खातीर आज जण एकल्या खातीर माग्या आनी सांगाता म्हणया आमी
सत म्हणता देवा सर्वपदेदार बापा सर्गाने पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्याने गर्भे समलो ओंकार मरेता जन्मलो पांच पिलाच्या काळाने कस असले त्याका कुरसार जोडलो तो मेलो आणि ताका निपलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जीवन जलो सर्गात चढलो सर्वपदेदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय जिवेने मेल्यांची मुंजवी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राजम करून तुझी कशी सरकार जाता तशी या संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आजमका दी आणि आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आणि आमकां ताळेर पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां मान कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगत आश्रयम ते तुझं देवन स्वयं फादोशी जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां अभ्यांका ती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मान कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगत आश्रयम ते तुझं देवन स्वयं फादोशी जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां अभ्यांका ती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मान कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगत आश्रयम ते तुझं देवन स्वयं फादोशी जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां अभ्यांका ती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या महिमा बापा आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या सांगाता म्हणून जाणकले म्हणे आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्यानी सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून प्रत्येक तरान मागे आयचे साम चॅप्टर 80 वर्स 3 साम चॅप्टर 80 वर्स 3 देव आमकां परतून वयर काड तुझ्या मुखार म्हणून सपरसळ आमचेर फांकून दी आणि आमकां सडवण मेळटली. आज आमकां सडवण मेळटली. आमच्या कुटुंबांतल्या सरसंद्या मनोभेद आज मनोभेद थंड इराराय बेजाराय अस्कत काय असमाधान पयशाचे प्रॉब्लेम रीण आज कावचणी भिरांत अस्कत काय हे सगळे आमचेतून पयस सोदी समेची काकू समेची कृपा समेचे सकत अनुभव करूंक आज तोच जेजू आमकां आदार दिवन दी बोळ दिवन दी आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक जण एकल्यांक समर्पीत कन ह्या वेळार आमी म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यानी सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कोडाने रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून साम 69 वर्स 33 म्हणटा की आमकां प्रत्येक कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता बंदीत असते आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. आज काम नासल्या खातीर विजाचे समस्या असल्या खातीर रिणां सांपडल्या खातीर लाखांनी रीण आज तुमच्या भायर आसा दिना म्हणल्यार जावफ्रो आज तुमी कश्टान आसा दुकान आसा इरारान आसा बेजारान आसा असल्या सगळ्या समस्या तो जेजू आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी म्हणून मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्यानी सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची कुड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून साम चॅप्टर 54 वर्स 4 पळय देव मुच्या आदाराक येता सोमी म्हजो जीव सांबाळटा
प्रत्येक स्वतः वाईट सवय सांपडल्या हर एका लोकांक आमी जेजूच्या हातान समर्पण दिवया सगळ्या संसार सर्व सिगरेट गांजा ड्रग्स प्रत्येक अनिष्कळपण वाईट पिंतुरां प्रत्येक वर्स वर्स कुमसार जायनासतना असल्यास वंदवण्यांत सांपडणं आपले जिवीत आज नष्ट करतल्या हर एकल्या बाबडे जिवीत परिवर्तन जावं दी सुमेच्या दैवी सकतांचे जण एकल्या जिविता वळून दी आज माग्या वाईटा पाटकर नवे जिवीत जीव तो जेजू कृपा बोळ सकत लाभून दी आज कितल्या लोकांचे कोर्टान केस आसा डायवर्स विंगडपण जाग्या खातीर पयशा खातीर आस्ती खातीर ल्हानशा विशयांत कोर्टान केस कान एकामेकाच्या रागार द्वेश रसाव जावं तसो जेजू आज आमकां जण एकल्या आदार दिवन दी बोळ दिवन दी वायटांत आमकां बादशावी लाभून दी म्हणून मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या या वेळा माग्या प्रत्येक तर आमच्या पवित्र सभे खातीर माग्या आमच्या भाग्यवान बाब साहेबाक सगळ्या कार्डिनलांक आर्च बिस्पांक याजकांक धर्मवयण्यांक डिकन्सांक सगळ्या सेमिनरी शिक्षा ब्रदर्सांक सगळ्या पवित्र सभेन काम करच्या लायकांक सुम्या तुझ्या दैवी सक्त्यान बरी भलायकी लाभय तांकां सुम्या हर एका दिसा तांकां राखून वर सांबाळून वर जेजू तुमचो आमचो आसरो तुमचो आमचो आदार माग्या सगळ्या युवा जणांक तरणाट्यांक भुरग्यांक सुमेच्या हातान समर्पित कर माग्या प्रत्येक तरान आज आमच्या विरुद्ध असल्या हर एकल्या भावणी पवित्र आत्म्यान भरच्या खातीर माग्या आमच्या तरणाट्याचो फुडार आशिर्वादीत जावं दी आमचे तरणाटे उदरगते पावून दी कश्टांत हांव जेजू तांकां निवारून दी म्हणून माग्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या सगळे जाता जाल्यार एकडे भर आमी दिमे घालया सगळ्या संसारांतल्या पिडेस्ता खातीर मागया आयसीयूत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तणेर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसत्याक आज हॉस्पिटलांत आज आराधनान भाग घेताल्यांक गँग्रीन जाला जावं फ्रो खंयचे कुडीचे विशय तुमचे कटकरीचे म्हणल्यार जावं फ्रो तुमचो गाय पेकाना जावं फ्रो तुमची शुगर उणी जायना जावं फ्रो BP प्रत्येक तर उणी जायना जावं फ्रो लेवलाक येना जावं फ्रो कोलेस्ट्रॉल हाय जावन आसा जावं फ्रो ओपन हार्ट सर्जरी करचें म्हणल्यार जावं फ्रो डायलिसीस करचें म्हणल्यार जावं फ्रो आज खंयचे ऑपरेशन करचें म्हणल्यार जावं फ्रो विंगड रितीन डॉक्टरान एडवायस दिला तुमचो रिपोर्ट सारको येवंक ना जावं फ्रो आज तो रिपोर्ट जेजूच्या हातान दिवया आज कितें आज आमचो रिपोर्ट रॉंग आयला खंयच्या ते रिपोर्टान वयर सकयल जाला जेजूच्या हातान दिवया तो जेजू मात्र आज ह्या रिपोर्टाचे आशिर्वादीत करूं दी प्रत्येक तरां ताची दैवीक काकूत आमच्या जिवितान वळोवन दी सगळ्या कश्टांतून तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभोवन दी ताच्या अमोलीक रक्तान आमकां तो नितळ करून दी ताच्या गायाद्वारी आमकां गुण जावचे सकत वळोवन दियाच्या दिसा ते जेजूचेर पातयेणी दवरया ते जेजूची गुण जावचे सकत आपणून घेवया आयच्या दिसा
प्रत्येक तर माग्या आज कोणी आमचो कुटुंबात पिड्यान वळवळता जावं फुरो कॅन्सरान सांपडला जावं फुरो एड्साक सांपडला जावं फुरो ना खंयच्या इतर पिड्यान कश्ट जाता जावं फुरो त्या व्यक्तीक जेजूच्या हातान समर्पित करया मानसिक पिड्यान आसा जावं फुरो वर्सां हांतुळणार आसा जावं फुरो आज हे सगळे समस्या दोनी हात आमचे वयर बारून ते जेजूची काकूत अनुभव करून म्हणया जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जण एकली म्हज्या मोगाच्यान दिमी घाली ह्या वेळार प्रत्येक तरान डिकन एव्हरेस्ट आम्हा सर्वां खातीर ह्या वेळार मागतालो. As we have come before the Blessed Sacrament, we come with a heart of repentance for all our sinfulness. The Lord is a merciful and a compassionate God. We will pray right now and we will repeat after me this prayer. Abba Father, Abba Father, Abba Father, Abba Father, uproot from my heart all the bitterness, anger and hatred. all the bitterness, anger, and hatred. Abba Father, uproot from my heart all the addictions of pornography, of alcohol, of cigarettes, of tobacco, of fornication, all evil things that I do in my life. all evil things that I do in my life. Lord, take away the darkness from my life Lord, take away the darkness from my life and wash my soul and my heart. and wash my soul and my heart. Cleanse my thoughts and my mind Cleanse my thoughts and my mind with the precious blood of Jesus. with the precious blood of Jesus. Cleanse me completely and fill my heart and fill my heart with the love of the Holy Spirit. with the love of the Holy We Spirit. make this prayer We make this through prayer Christ our Lord. through Christ our Lord. Amen. Amen. Right now surrender your sicknesses and illnesses before the Lord. We know that many of us are suffering from various sicknesses, from cancer, tuberculosis, rheumatism, blood pressure, sugar, and appendix, hernia problem with the pancreas, problem with the kidneys and liver. The Lord wants to touch you. By the wounds of Jesus, you are being healed right now. With the power of Jesus flowing from the Blessed Sacrament, receive your healing at this moment. The wounds of Jesus is healing you. The wounded hands of Jesus is placed upon the area that you need to be healed right now. He's touching you and healing you completely and making you whole. Receive for Jesus. There is no other name except the name of Jesus, for there is power, there is saving power in the name of Jesus. He is the healer of all times. We make this prayer to Christ our Lord. Amen. आमची तकली बागोव्या निमाण्या बेसावांक आमकां समी तयार करया. All praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O
प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक थरान हांवें तुमकां एनोस केल्ल्या प्रमाणे आज फातिमा मायची फिरगस मुचिरा पदावू पेरवाय ह्या सुवातेर आज सांजेर 5 ते 10 वरां पर्यंत आज त्या सुवातेर हांव आसा आनी फादर आल्बन डिसोजा त्या सुवातेर आसात. म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष आराधन आनी मागण्या विधी आनी मिसाचें बलिदान 5 वरां जणिकले हजार जावया जणिकले मिसाच्या बलिदानांत थावनच तर जेजूक सेवून त्या मागण्या विधी हजार जाता आसतना वर्ती अद्भुत अजापा आमच्या जिवितांत तोच जेजू करतलो. जाता तितली भाव भयणी शनवारा आनी आयतारा त्या सुवातेर तुमी सांगाता मेळया आनी ते जेजूक आमी सांगाता अर्घ दिवता आसतना वर्ती सकत आमी अनुभव करता आसतना आयतारा दीस विशेश पिडेवंता खातीर 20 जाणां खातीर दोनूय दिसा मागणें आसतलें सुखाय नासतना त्या सुवातेर या. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेर हांवें रिती विशय तुमकां एनावन्स केला 27, 28, 29 ह्या सुमयना आनी थोडी सिटी खाली आसा. कोणा येवंक जाय दया करून हे रिट्रीट तुमी भाग घेया 3 दीस आनी रावंक आनी बरें आसा कम्फर्टेबल चड लोकांक ना आनी बऱ्या रितीन तुमकां त्या सुवातेर बरी रिट्रीट तुमी सायलंट बऱ्या रिती रिट्रीट करियेत. त्या ती सुमार वर्सां तुमी घरांत आसता त्या लॉकडावनाद्वारे हे 3 दीस सुम्या सांगात रावया आनी सुम्याच्या मोगाचो आमी अनुभव करया. आशिर्वादाचो दीस तुमचो फाव तुमकां देव फाव करून दी. 4 टेस्टिमनी परतून आमी आयकुया. आमेन. अर्गां जेजो होगलाप जेजो स्तुती जेजो हांव मूड बिद्रेतावन उलयतां. हांव म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीच्या जाग्यार उदकाचे प्रॉब्लेम आसले. आमकां बोरवेल घालूंकय प्रॉब्लेम आसले. आमी ब्रदर प्रकाशाक आमकां उदक मेळचे खातीर मागोवंक सांगिल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन रिपीट करूंक सांगिल्लें. आमी तें सदां रिपीट करनूच आसले हांव आनी आमी बोरवेल कोणलें. देवाच्या दयेन आमकां धाराळ मापान आमी चिंतलेचें की चड उदक मेळ्ळें. ह्या खातीर आमी धन्य देवाक अर्घ दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं आनी देव तांचेर धाराळ आशिर्वादां घालूं दी म्हणून मागता. अर्गां जेजो होगलाप जेजो स्तुती जेजो. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुडियळतावन उलयतां. म्हाका मेळ्ळ्या उपकाराक ते समनी दिवंक आशेतां. फाटल्या 2 वर्सां हांव म्हजें ट्रान्सपोर्टाचें बिझनेस बऱ्या तरान चलनातलें आनी हांव ट्रान्सपोर्टाच्या टेंडरा खातीर प्रयत्न करन आसलो आनी तातूंत म्हाका मस्त फावटी अडखळ्यो येताल्यो. देखून हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक रिक्वेस्ट धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते आमी सगळ्या कुटुंबा सांगाता रिपीट करन आसले हांव. आतां आमकां ट्रान्सपोर्टाचें टेंडर फावो जाला आनी बिझनेस बऱ्या तरान चलून आसा. देखून हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी ताच्या मिसावाक बरें मागता. अर्घां जेजू होगलाप जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव देवान आमच्या कुटुंबांत केल्ल्या अजापांची साक्ष दिवंक अपेक्षितां. म्हज्या धाकट्या पुताक तकली पडापडाची प्रॉब्लेम आसले. ह्या वरवीं ताका शिकोवंक या काम करूंक कश्ट जातले. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड व्हडा पत्तेनीन आनी बरवशान आमी तें रिपीट केलें. आतां ताची तकली पडापड कंप्लीट गूण जाल्या. तशेंच म्हज्या लेफ्ट पांयांत मस्त दूख आसली. चलतना आनी रातचें न्हिदता आसतना कठीण दूख उरताली. हांवें सेम वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या चरख्याक दिल्लें रिपीट केलें. आतां सगळी दूख पयस जाल्या. देवाच्या उतरानच आमकां बरें जालां. इतलें व्हड आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या त्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्घ दिता. आमचे पासत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक तांच्या मिसाव कामाचेर सर बरें मागता. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. आय एडोर यू जीसस. हालेलुया. देवाक जावन अर्गां. हांव म्हज्या दुयेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. 3 महिन्याच्या विजिटींग विजार म्हजें धूव दुबय कामा खातीर पावल्लें. 1.5 म्हयनो जाल्यार ताका काम मेळोंक ना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतार किर्तन अध्याय 121 वाक्य 2 आनी 3 तशेंच किर्तन अध्याय 91 वाक्य 15 वाचूंक सांगिल्लें. हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदां रिपीट करनासलें. हांव पेटिशन घालून 15 दिसां भितर देवान ताका बरें काम फावो केलें. तशेंच म्हजें प्रेशर आनी डायबिटीस गूण जावंक हांव सदां आराधना वेळार मागोवन आसली. म्हाका आतां बरी भलायकी मेळ्ळा. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. देवान केल्या ह्या सर अजापां खातीर हांव धन्य देवाक
काळजांतावन अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी ताच्या कुटुंबा खातीर हांव देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. अर्गां तुका सोमयान जेजू, होगळाप तुका सोमयान जेजू, स्तुती तुका सोमयान जेजू. थँक्यू जेजूस.